आयज आमी जेन्ना गांधी जयंती आमच्या बापूजीचो किरीत भाशेन उगडास कोत्ता ताचो जल्माचो दीस आमी मनयता तेन्ना ताचे गूण आमी सगल्यांनी आपणावन होच आयचो दीस आमकां आपयता. पयले सुवातेर आतांच्या समाजांत तर आमी पळयत सगळीच उचांबळाय आमकां दिसून येता. झगडी झुजां बॉम्ब ब्लास्ट किरम्यो मारामाऱ्यो कितल्योच आमकां दिसून येतात. बलात्कार हें तर पयस जातलें. पयले सुवातेर आमच्या बापूजीची देख आमी घेवंक गरजेची. बापूजीची देख म्हळ्यार कितें, जे तो जिवीत जियेलो तें आमी जिवीत जिवंक गरजेचें. ताच्या जिवितांत तर आमी नदर मारीत तो सदांच क्रिस्ताची शिकवण पवित्र पुस्तकाची शिकवण पयल्या वयल्या जाग्यार दवरतालो. न्हय फकत तो वाचतालो नियाडटालो पूण आपल्या जिवितांत तें घालून दाखयतालो. आयज हो दीस आमकां हेंच करूंक आपयता. पयले सुवातेर आमच्याच जण एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारून पयले सुवातेर आमचे भितर ही शांती आसा. आमचे बोधेंत शांती ना, आमच्यान ती दुसऱ्यांक दिवंक जायना. दुसरे सुवातेर बापूजी इतलो व्हडलो मनीसय जावन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी ताणें केली. एके भाशेन दुसऱ्यांक सदांच कालती जावन ताणें आमकां देख दाखयली. सदांच कालतीकायेन जाय तें घेवंक जाता, आमच्यांनी जाय तें करूंक जाता हें ताणें आमकां दाखयलें. आनी ही ताच्या सादेपणाची कालतीकायेची देख आमी सगल्यांनी घेवंक गरजेची. तशेंच दुसरे सुवातेर आयज आमी आमच्या गांवांत सांताक्रूज सोशल वेलफेअर हो आमचो एक जमो आसा तो हो दीस मनयता. त्या आमच्या गांवांत हो सोशल वेलफेअर जमो आसा. आमच्या MLA काल रुदोल्फ बाबा काल हो जमो चलता. तर ह्या जम्यांत वावुरलेल्या एक वांगड्याक होच म्हजो संदेश जावन आसा. सदांच दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेले जावन महात्मा गांधी भाशेन लांगविकायेचे खालतीकायेचे जावन महात्मा गांधी भाशेन दुसऱ्यांची सेवा करतले जावन न्हय सेवा घेतले जावन होच एकूच म्हजो आवडो जावन आसा. हेंच मनान धरून सगल्यांक आयच्या दिसाची कुशालकाय हांव आवडेता. आनी सदांच आमी सगळीं महात्मा गांधी भाशेन लांगवीक खालती जावन आमी दुसऱ्यांक देख जावन होच म्हजो आवडो जावन आसा. सगल्यांक देव बरें करूं.